दोतोर स्वप्नील आम बँड काय बांधून येयलेलो आहा बरोबर कितें कसली मेसेज दिवंक सोदता तो सरकाराक मेसेज दिवपाक सोदता हो तेंच्यांनी एक काळो डाग म्हणटा पळय सरकारान आपल्याचेर घेतलेलो आसा की आयज 50 दीस जाले प्रोटेस्टाचे आनी सरकाराक काय लक्ष घालपाक रेडी ना म्हणजे हे जो सिंपलसो इश्यू आसलो एक इन्क्वायरी करीत जाल्यार तुमकां भितरले डेफिशियन्सीज मेळटा आसल्यो 2-3 दिसांनी हे सगळे मॅटर्स स्टॉप जाता आसले आनी फुडली जी कोर्ट मॅटर आहा ते कंटिन्यू करपाक मेळटा आसले पण हे सरकारान जर हितून लक्ष घातलेलें जाल्यार आयज हो दीस येवचो नासलो तो दोतोर तुम्ही म्हणटा की हें सारकें सिंपल आसलेलें आतां सद्या कॉम्प्लेक्स करून उडयला आतां तेंच्यांनी स्वताचेर इतले कॉम्प्लेक्स करून उडयला लोकांक दाखोवन दिला कितले इनएफिशियन्सी आसा ते खंय तरी हेंचेर इतलो प्रेशर आसा ह्या प्रेशराच्या दावान इतले चेपलेले आसा ते पळया तुमी चिता तुमी कितले प्रेशर म्हणजे सारको चड म्हणटा तुमी चडान चड प्रेशर आहा तेंचेर त्या खातीर मात बसून हालपाक सोदिना तेका लागून तुमकां 50 दीस बसचें पडलें 50 दीस आमकां बसचें पडले तर आनीक 50 दीस बसचें पडलें जाल्यार बसपाक तयार आहा दीस बसून बसतले पण तेच्या पयलीं म्हाका विश्वास आसा तेच्या पयलीं आमी कायद्यान ही लढाई जिखतलेच पण हो एक तेंच्या सरकाराक आनी फुडल्या जनरेशनाक हो मॅसेज वयतलो की ह्या सरकारान ज्या तरेन लोकांक त्रास केला प्रोटेस्ट करपाक लायला रस्त्यार येवपाक लायला हे व्हडलो एक उरलो तेंचे लायफ टायम हिस्ट्रीन हो तेंच्या बायोग्राफी जो ऑटोबायोग्राफी कितें बरयतलें तेची हिस्टरी आतांच हिस्टोरियन आमचो प्रजाल सकटंडे म्हणटालो हय तो म्हणटालो की हे एक तेजी हिस्ट्री आसतलें म्हणटालो ही विक्ट्री मेवली म्हणून लोकांक एक लढो जो आसा पर्यावरणा खातीर आमी गांव वाचोवपा खातीर जो लढो आसा हो हिस्ट्रीन उरतलोच पण हितून एक तेंच्या दाग तेंका दाग हो येदो व्हडलो आमी आयज दाखोवन दितले आमी तो त्या टायमार गव्हर्नमेंट कोण आसलो पळय ते फुडली पिढी वाचतली गव्हर्नमेंट आसा तुमी की तुमकां खूब कितें पॉझिटिव्ह करपाक मेळटा पण तुमी हो एक काळो डाग घेवन घेतला सिंपलचे रुल्स तरी फॉलो केल्लेले तुमी जे तुमीच बरयल्लेले आसा कळ्ळें एनवायरमेंटाचे रूल आसले जावं आनी TCPचे रूल जे वॉट एवर जे रूल आसले ते तुमी सिंपलचे रूल फॉलो केल्लेले जाल्यार खंयच्याच लोकांक त्रास जावचे ना गोंयच्या कोणाक लोकांक त्रास जावचे ना सो गोवा वाचोवपा खातीर आमी झगडटलेच फुडें आनी कितें इश्यू येवं एनवायरमेंट गोवा हो आमी फर्स्ट दवरतले गोवाचो एनवायरमेंट फर्स्ट प्रायोरिटी आसतली आमच्या खातीर आनी दोतोर बाब आमी पळयता बायलो आहा पळयता आतां पुतळे थिंगा तयार करता कोणाचे पुतळे जोडोवपाची तयारी आतां तुमकां आतां थोड्याच टायमार कळटलें की आमी जितले आमी आमचे सोशल एक्टिविस्ट जितले आमी पॉलिटिकल लिडर्स सगळ्यांक आपयल्ले आपलो जे एनवायरमेंट कन्सर्न आसा तांकां सगळ्यांक आमी आपयल्लेले आसा वा आमी आतां थोड्याच टायमान प्रोग्राम सुरू करतले आनी तुमकां दिसूंक येतलें की आमचो प्रोटेस्ट कसो तरेन आसा हो पिसफूल प्रोटेस्ट आसतलो पण हो मेसेज आसतलो एक मेसेज वयतली एक सेंट्रल गव्हर्नमेंटाकू की तुमी नॉट ओनली स्टेट सेंट्रल गव्हर्नमेंटाकू की तुमी ह्या हितून लक्ष घाला बिकॉज गोवा ल्हानशें आसा आनी इतलें एनवायरमेंट सेन्सिटीव आसा की ह्या तितून तुमी कॉन्क्रीट जंगल हाडून चलचें ना आमकां खरीं झाडां जाय हितून कॉन्क्रीटची झाडां नाका हांगासर देव बरें करूं स्वप्नील